बाग खांडेपार नदयेच्या वाठारांत इल्लीगल एन्क्रोचमेंटाचो मुद्दो ग्रामसभेदरम्यान कुट्टी खांडेपार पंचायतींत लोकांनी मांडिल्लो। हाचीच दखल घेत थळाव्या शेतकारां वांगडा सरपंच पंचायत सेक्रेटरी हांणी ऑन सायट इन्स्पेक्शन केले। लँड फिलिंग केल्ल्यान आमची शेतां पिड्यार जातलीच, मात गांवांत पूर येवंक शकता अशी भिरांत लोकांनी उक्तायल्या। आमी आज हांगा शेत आसा तेणी हांगा कोणी ओनरान फिलिंग केलां, फिलिंग करून ते हायट दिल्या 3.5 मिटर हायट दिल्या। ते आमकां आमची सगळी माती येवन सगळी आमच्या शेतांक पडटा आनी आमकां ते शेत रोवपाक मेळना, कांय करूंक मेळना। दुसरें आमचे ते हे शेताचेर आमकां आमचो वाडो आसा, त्या वाड्याचेर आमकां इफेक्ट जावंक शकता। कित्याक उदक हे माती सगळी वचोन हे शेत भरतलें आनी उदक सगळें गांवांक वयतलें। इतलें डीप केलें पळय, आतां थंय उदक माती देंवता पळय, माती देंवले उपरांत ते शेत भर हें जातलें, शेत पिड्यार जातलें। शेत माती शेतांक पडटली आनी हायट शेताची हायट येतली आनी ते उदक फ्लो जावन गांव वाड्यार वयतलें। रिटेनिंग हॉलीच्या वयर पर्यंत माती आसा आनी हायटीच्या रिटेनिंग हॉलीच्या पळय रिटेनिंग हॉलीच्या न्हू सारकें ते मागीर हे सगळे ते वयले उदक येयले म्हणटा ते सगळे शेतां गेले मागीर। हय ते तुमचो डिमांड कितें आहा? तुमचो डिमांड कितें आहा? आमचो डिमांड म्हणजे कितें आमगेलो डिमांड तो केसलो केला आनी हो डिमांड कितें तेणें आतां विचारलें का तेणें पंचायतीक एनओसी घेवना म्हणटा तो। एनओसी घेनासतना ताणें आतां केलां म्हणटा कोणाचे आशिल्लो तेजे केला तें आमकां कांय खबर ना। तेजेर सगळ्यांनी इन्क्वायरी करची म्हणून ते कितें म्हणटाले तुमी? थंय तो एक कोसळ्ळां, ते थंय बेश्टी चिऱ्यांनी काडला तेणें, चिऱ्यांनी काडला तेगेलें ते सगळें फुल्ल कोसळ्ळां आनी ती माती शेतांत गेल्या सगळी। त्या खातीर शेत रोयताले, शेत रोयताले, शेत रोयताले, शेळी रोयता आनी वांयगण रोयता। वांयगण आमी हो थोडी एरी रोयता, शेळ आमी फूल एरी रोयताले। आनी मागीर मिरसांग जमनीन आनी त्याच भायर आनी कितें आतां मिरसांगो बी रोयता, मिरसांगो चवळ्यो गिमांग। हांगा रिटेनिंग वॉल बांदले ते कितें तेणी एनओसी घेतल्या? रिटेनिंग वॉलाची एनओसी घेवना, म्हाका पळोवचें पडटलें त्या पंचायतीन म्हाका एक्झॅक्टली सारकें तेजेर पेपर ओनर्स लँड ओनर स्वताच अग्री जाला की तेणी एनओसी घेवना म्हणून, तेजेर तुजें मत कितें एज अन पंच म्हणून? पळोवचें पडटलें तेजेर, म्हाका खोलायेन म्हाका चवकशी करची पडटली।